नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. म्हापसा हांगासर जाल्ल्या कैराच्या बारीकशा इन्सिडंटाक लागून ज्या भुरग्यान आपलो जीव वगडायलो ताच्याच फिनरल जालें. ह्या भुरग्याचें नांव सॅम्युएल ब्रॅगांझा. आमी पळयलें त्याच्या फिनरलाच्या टायमार ताच्या घरच्या लोकांची अवस्था कितें जाली. तेजी माय दुकानी कशी रडटाली ती पळयली आमी. ताच्यो भयणी किंवा ताचे बाकीचे लोक आसले ते कशें दुख्ख व्यक्त करताले ते आमी पळयलें. एक बारीकशी गजाल, कचऱ्याची गजाल जाली आनी ह्या भुरग्यान आपलो जीव वगडायलो. त्या फॅमिलीचेर खूब मोठो आघात जाल्लो आसा आनी हाज्या पयलीं आमी हाचेर एक व्हिडिओ काडलेलो. त्या व्हिडिओक जे कमेंट आयले आनी लोकांनी ज्यो भावना व्यक्त केल्यो पळय त्यो खूब व्हडल्यो भावना आसल्यो. लोकांनी पोट तिडकीन ते कमेंटी दिले आनी लोकांचें म्हणणें एकूच आसलें की हाज्या फाटल्यान जे कोण गुन्हेगार आसा पळय न्ही तांकां खंय तरी शिक्षा जावंक जाय हें प्रत्येकाचें म्हणणें आसलें. आनी आयज सगळ्यांचेंच म्हणणें तें आसा. पण आमी पळयलें ह्या भुरग्यान आपलो जीव वगडायलो. एके बारीकशे गजालीक लागून जीव वगडायलो. ताच्या नंतर त्या भुरग्याचें पोस्टमार्टम जालें आनी तेचो पोस्टमार्टमाचो रिपोर्टूय येयलो. रिपोर्ट येयल्याच्या नंतर आनी एक गोश्ट भितून स्पश्ट जाली. तेजो उजवो दोळो आसलो पळय ताचेर मार आसलो आनी तो बरोच मार आसलो. आनी हें पळयल्याच्या नंतर ह्यो सगळ्यो गोश्टी गुंतागुंतीच्यो परत सुरू जाल्यो. आनी त्यो कित्याक लागून जाल्यो? ताणें सुसायड केली पळय न्ही तातूंत ताणें गन फायर केलें अशें म्हणटात. पूण मागीर दोळ्याचेर इफॅक्ट जालो तो खंयच्यान जालो हो प्रस्न आज सगळ्यांक पडलेलो आसा. आनी तो केन्ना जाला म्हटला की ताजें मरण जालां पळय तें 24 तासांक जालां, 24 आवर्सा भितर जालां अशें म्हटलेलें आसा. आज सॅम्युएल ह्या संवसारान ना. ताचे मांयक ताचो भुरगो ना जालो, ताच्या भयणीक ताचो भाव ना जालो. त्याच बरोबर त्या भुरग्यान अवघ्या 22 वर्साच्या काळान आपलो जीव वगडायलो. आतां ताच्या फुडें वचून कितें आमी फाटल्या व्हिडिओन सांगलेलें आनी तातूंत एक गोश्ट सांगलेली आमी, ज्या मनशान हो व्हिडिओ काडलो व्हायरल केलो ताका पयलो अरेस्ट जावंक जाय. ताच्या नंतर ज्या पोलीस ऑफिसरान ताचेर केस फायल केली ताका 8 तास पोलीस स्टेशनाचेर व्हरून बसयलो पळय ताची चवकशी जावंक जाय. हें आमी फाटल्या व्हिडिओन सांगलेलें. पण आज आमी पळयता सॅम्युएल गेलो पूण ताच्या फुडलें कितें मागीर हाची चवकशी कशी जातली. आज पर्यंत ह्या गोश्टीची खंयचीच फुडली चवकशी जावंक ना. वेगवेगळ्या प्रकारे मागणी जाता की हायर ऑथॉरिटीज कडल्यान हाची चवकशी जावची, SP मार्फत जावची, क्रायम ब्रांचा मार्फत जावची, अशा प्रकारच्यो कांय मागण्यो जातात. पण हितूंतलें कितें जालें आज पर्यंत कांयच जावंक ना. एक्चुअली खरें म्हणजे आतां पर्यंत पयली गजाल जावंक जाय आसली. ज्या मनशान हो व्हिडिओ व्हायरल केला पळय ताका अरेस्ट जावंक जाय आसली आनी ताची चवकशी जावंक जाय आसली. पण ती जावंक ना. ताच्या फुडें वचून ज्या ऑफिसरान ताका 8 तास बसयलो आनी तेजेर गुन्हो नोंद केलो ताची चवकशी जावंक जाय आसली. इतकेंच न्ही, ताच्या फुडें वचून हेंय विचारलें वयता की ताणें खंयच्या आदाराचेर ताचेर गुन्हो नोंद केलो, खंयचे पुरावे आसले तेज्या कडेन. खंयचो गुन्हो नोंद करतलो जाल्यार ताका सबळ पुरावे जाय. मागीर ह्या ऑफिसरा कडेन खंयचे पुरावे आसले आनी खंयच्या पुराव्याच्या आदाराचेर ताणें ताका 8 तास बसून दवरलो आनी ह्या 8 तासांक ताणें ताची खंयची चवकशी केली हातूंतलें कांयच जावंक ना. मागीर फुडें कितें आतां ताच्या फॅमिलीक न्याय कोण दितलो आनी तो न्याय मेळपाचो कसो? अश्यो घटना घडटा, अशी घडणूक घडटा पळय तेन्ना थंयसरले लोक प्रतिनिधी आसता पळय तांची जबाबदारी आसता की तांकां न्याय मेळोंक जाय. ह्या गोश्टीची चवकशी जावंक जाय. हाका लागून तांच्यांनी फुडली कारवाय कितें ती करूंक जाय. आज थंय आमदार आसा बाब जोशुआ, ताणें ह्या गोश्टीन कितें केलें त्या दिसाचो आमी तांचो स्टेटमेंट आयकलो. ताणें सांगलें की पोलीस कितें आसा पळय ती इन्क्वायरी करतले म्हणून. बरें, ती इन्क्वायरी आयज खंय पावल्ली आसा आनी जर पोलिसूच हांगासर जर दोशी ठरता न्ही जाल्यार मागीर ताची इन्क्वायरी करप कोणी? येदो व्हडलो इन्सिडंट जाता एका क्षुल्लक गोश्टीक लागून, एका व्हिडिओक लागून एका भुरग्याचो जीव वयता, तो सुसायड करता आनी ताची आज पर्यंत चवकशी जायना. आनी जर चवकशी जाता जाल्यार ती कोणाक खबरूय ना, मिडिया भितरूय तें खंयसरूच येना. मागीर हें नेमकें चल्लां तें कितें? ह्या भुरग्याक न्याय दिवपाचो तो कोणी? जर पोलीस स्टेशनाचेर तांकां न्याय मेळना जाल्यार ताच्या फॅमिलीन खंय वचपाचें? मागीर तांच्यांनी मागणी केल्ली आसा SP मार्फत ताची चवकशी जावची म्हणून. मागीर ही चवकशी केन्ना जातली? एक्चुअली खरें म्हणजे जर प्राथमीक स्तराचेर चवकशी जावंक जाय आसली न्ही जाल्यार ताबडतोब थंय पावलां उचलूंक जाय आसलीं. जेणी व्हिडिओ शूट केला, जेणी व्हिडिओ व्हायरल केला पळय ताका अरेस्ट जावंक जाय आसली. आज पर्यंत ताची चवकशी जायना. तो कोण हें तेजें नांवूय फुडें येना. कित्याक लागून येना? तो कोण इन्फ्लुएन्शियल आसा काय कितें? ताका पॉलिटिकल खंय बॅकींग आसा काय कितें? तो खंयच्या पार्टीचो सदस्य आसा काय कितें? खंयचो आमदार किंवा मंत्री ताका प्रोटेक्ट करता काय कितें? बारीकशी येदीशी गजाल जाली न्ही, गुन्हो नासलो सुद्दां जाल्यार बऱ्याच फावटी पोलीस घरा वयता आनी ताका उखलून हाडटा. चवकशी बी मागीर पयलो उखलता आनी घेवन येता.
मागीर हांगासर हें कित्याक जावना, म्हणजे कोण तरी कोणाक तरी प्रोटेक्ट करता किंवा कोण तरी स्वताचो गुन्हो फुडें येवंक जायना, आपूण गुन्हेगार आसा हें शाबीत जावंक जायना, ताका लागून चवकशीच करूंक सोदिना अशें जावं शकता. हळदणचे आमदार बाब कार्लोस फरेरा हांच्यांनी सांगलेलें आसा की ह्या गोश्टीन चवकशी जावंक जाय म्हणून. जे गुन्हेगार आसा, ज्यांचो गुन्हो आसा, तांकां शिक्षा जावंक जाय, तांकां अरेस्ट जावंक जाय हें ताणें सांगलेलें आसा. त्याच बरोबर ताणें आणखीन एक प्रश्न उपस्थित केल्लो आसा, तो खंयचो, खंयच्या आदाराचेर हो गुन्हो नोंद केलो, खंयचे सबळ पुरावे पोलिसां कडेन आसले. आनी जेन्ना एक आमदार अशा प्रकारचे प्रश्न उपस्थित करता आनी असो आमदार जो स्वता एडवोकेट आसा, जो हाच्या पयलीं सरकाराचो एजी आसलो, असो आमदार आज प्रश्नचिन्ह निर्माण करता, त्या टायमार थंय कितें तरी आसतलें. बरें, आतां एक गजाल आमी विचार करुया. इतके दीस जाले आतां, पोस्टमार्टम जालें, पण फुडली चवकशी जायना. ती कित्याक लागून जायना? कोणाक हाच्या पासून भंय आसा, कोणाक हाच्या पासून धोका आसा? जर ही चवकशी जायना न्ही जाल्यार मागीर फुडें कितें? कारण आमी सदां म्हणटा म्हातारी मेल्ल्याचें दुख्ख ना, पण काळाक संवय जावंक जायना आनी काळ सवकोंक जायना. आमी बऱ्याच फावटी पळयता, अनेक वेळा पुलीस ऑफिसर आसा पळय ते कशाचे कशे वागतात. वर्दी आसल्याच्या नंतर आमकां खबर ना तांकां वेगळो खंयचो विचार बी येता जाल्यार, पण जेन्ना पुलिसाचे वर्दीन आमी ताका पळयता पळय तेन्ना आमी ताच्या कडल्यान एक न्यायाची अपेक्षा करता, तो योग्य प्रकारचो निवाडो दितलो हाची अपेक्षा आमी करता. पण हें जाता काय कितें? हालींच्या काळान आमी पळयलां ड्रग्सान पुलिसांचो इनवॉल्वमेंट दिसून येता. ताच्या नंतर कोणाच्या तरी डेड बॉडीच्या आंगा वयलें भांगार काडलें अशा प्रकारचे आरोप जातात. ताच्या फुडें वचोन थेफ्ट आसा पळय तातूंतलो इनवॉल्वमेंट आसा पळय तेजेरूय आरोप जातात. इतकेंच न्ही तर आनी कोणाक तरी मारले, कोणाक तरी बडयले अशा प्रकारचे आरोप जाता. पुलिसाचेर जेन्ना अशा प्रकारचे आरोप जातले, पुलीस स्वता गुन्हेगारीन सहभागी आसतले पळय, तेन्ना मागीर एक वेगळो विचार करचो पडटा की पुलीस बाकी लोकांक खंय न्याय दिवं शकतले काय कितें. आमी जेन्ना पुलीस म्हणटा पळय तेन्ना होम डिपार्टमेंटाचो हांगासर म्हत्वाचो रोल आसता. ह्या विशयाचेर होम डिपार्टमेंट कितें करता? मुख्यमंत्र्यान सांगलां ताची चवकशी जातली, पण ती केन्ना जातली आनी कशा पद्दतीन जातली हें कळचें पडटलें. कारण आमी बऱ्याच फावटी म्हणटा जितके डिले जाता पळय न्ही तितको न्याय मेळपाक उशीर जाता किंवा न्याय मेळपाची शक्यता आसा पळय ती धुसर जाता, हें आमी सदांच म्हणटा. मागीर ह्या बाबतीन कितें? आतां ताची घरची फॅमिली आसा, ताची माय आसा, ताच्यो भयणी आसा, ती रावल्यात कित्याक लागून? आमच्या भावाक न्याय मेळटलो म्हण. कोणी तरी ताका इतको प्रेशरा सकयल हाडलो की ताका जीव दिवपाची पाळी ताचेर येयली, सुसायड करपाची पाळी ताचेर येयली. आनी ज्या मनशांनी ही पाळी ताचेर हाडल्या पळय न्ही तांकां शिक्षा जावंक जाय हें तांचें म्हणणें आसा. मागीर तांकां न्याय केन्ना मेळटलो? आनी आमी एक आवर्जून गजाल पुन्हा एकदां सांगता, ज्या मनशान व्हिडिओ शूट केला पळय सामकोच कोणाकूच कळोंक ना अशातलो भाग ना, किंवा ज्या मिडिया हावजांनी तेचो व्हिडिओ घेतलो पळय तांकां निश्चितपणान खबर आसतलें हो व्हिडिओ कोणी काडला तो. ताच्या फुडें वचोन सायबर सेलां आसा पळय ती ताच्या फुडें आसा न्ही, आनी ही बारीकशी गजाल हें सहज कळटा की हो व्हिडिओ कोणी काडला तो. मागीर इतको वेळ कित्याक लागता ताका गड्डरपाक, ताका एरेस्ट करपाक? म्हणजे हांगासर खंय तरी दुबाव घेवपाक संदी आसा, हांगासर कोण तरी कोणाची तरी फाटराखण करता. मागीर पोलीस ऑफिसर जेन्ना न्याय दिवचे ना तेन्ना वेगळे मार्ग पत्करचे पडटा. आज ताचे फॅमिलीन मागीर न्याय मागतलो जाल्यार दुसरे कडेन खंय तरी वयचें पडटलें, तांच्यांनी फाल्यां ह्युमन रायट्सा कडेन वयचें पडटलें, तांच्यांनी फाल्यां गव्हर्नरा पर्यंत वयचें पडटलें, तांच्यांनी पुलीस डिपार्टमेंटाच्या हायर ऑथॉरिटी पर्यंत वयचें पडटलें, किंवा ताच्या फुडें वचोन जर न्याय मेळना न्ही जाल्यार राष्ट्रपती पर्यंत वयचें पडटलें. कारण कित्याक? जर खंयचीच यंत्रणा न्याय दिना न्ही तेन्ना हायर ऑथॉरिटी कडेन धांव घेवचें पडटा. आनी हेच मार्ग आयज उरलेले आसा. कारण खंयचोच मनीस ह्या विशयाचेर उलोवपाक तयार ना. जो आयओ आसा पळय तो खंयची इन्क्वायरी करता, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर आहा पळय तो खंयची इन्क्वायरी करता कोणाकूच खबर ना. जेणी कोणी व्हिडिओ काडला पळय ताका एरेस्ट ही जावकूच जाय. आनी जर जायना न्ही जाल्यार सिस्टम आसा पळय ताजो फेल्युअर दिसून येतलो. ताज्या फुडें वचोन ज्या ऑफिसरान गरज नासतना ह्या भुरग्याक 8 वरां व्हरून बसयलो आनी ताका प्रेशरायज केलो पळय त्या ऑफिसराची चवकशी जावंक जाय. आनी जर तें ना जालें न्ही जाल्यार हांगासर एकूच म्हणचें पडटलें की न्याय वेवस्था आसा ती कोणाक तरी प्रोटेक्ट करता, किंवा पोलीस अधिकारी आसा पळय ते खंयसर तरी आपल्या अधिकाऱ्याक पाठीशी घालता, हें हांगासर म्हणचें पडटलें. पण हें सगळें जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना एकूच गजाल आसा, कोणाक शिक्षा जाता किंवा कोणाचेर कारवाई जाता हे मुद्दे हांगासर म्हत्वाचे ना, पण त्या फॅमिलीक न्याय मेळोंक जाय हो मुद्दो हांगासर म्हत्वाचो आसा. आयज ते फॅमिलीन येदो व्हडलो भुरगो वगडायलो
आनी तो कित्याक लागून वगडायलो? बारीकशी कचऱ्याची गजाल. आनी कचऱ्याची गजाल म्हणच्या पेक्षा कोणाचो तरी व्हिडिओ, ज्या व्हिडिओन ताका प्रवृत्त केलो आत्महत्या करपाक, मागीर ताचेर केन्ना कारवाई जातली? ताका तुमी अशेंच मोकाट सोडटले? फाल्यां तो दुसऱ्या कोणाचो तरी व्हिडिओ काडटलो, ताका तो आत्महत्या करपाक लायतलो. हो व्हिडिओ खंयच्या अधिकारान तो व्हायरल करता? त्याच बरोबर खंयच्या अधिकारान तो ताजेर प्रेशर हाडटा? खंयच्या अधिकारान तो तेजे गाडयेची चावी काडून घेता? हो कोण? हाची चवकशी जावंक जाय. आनी हो कोण हें जर सोदून काडटले जाल्यार त्या पद्दतीन त्या गोश्टीची चवकशी जावची पडटली. आयज ती चवकशी जाता काय कितें? आनी जर ती चवकशी जायना आनी जर तांकां न्याय मेळना न्ही जाल्यार एकूच म्हणचें पडटलें की ह्या राज्यान न्यायदानाची प्रक्रिया आसा पळय न्ही ती योग्य पद्दतीन चलना. अशे अनेक इन्सिडंट आमी हांगा पळयल्या. अनेक इन्सिडंटाची चवकशी खंय पर्यंत पावले हें कोणाक कळोंक सुद्दां ना. हळदोणा कालवी हांगासर एक इन्सिडंट जाल्लो. एक बस उदकान गेल्ली, 6 लोक मेले भितून. ताची चवकशी खंय पर्यंत पावली पळय हें कोणाकूच कळिना. ताचे फुडें कितें जालें पळय हें कोणाक कळना. अशे अनेक इन्सिडंट जाल्या गोंयांत. पण अशे इन्सिडंट जाता पळय न्ही तेन्ना जर जे गुन्हेगार आसा पळय ते सत्ताधारी लोकांचे संबंदीत जर आसात न्ही जाल्यार तितून एक गजाल जाता. न्यायाची प्रक्रिया आसा पळय ती संतगतीन चलता, ती स्पीडअप जायना, किंवा ज्याचेर अन्याय जाला पळय तांकां न्याय मेळूं शकना. पण एक सांगता, आमी ह्या गोश्टीचो पाठपुरावो केल्या शिवाय रावचे ना. पाठपुरावो करतलेच करतले. कारण आज एकट्याचो कोणाचो तरी भुरगो गेला, फाल्यां दुसऱ्या कोणाचो तरी वयतलो. हे जे शूट करतात पळय तांकां एक संवय जाल्ली आसा. ते तेचे परिणाम पळयना. फाल्यां ह्या गोश्टीचो परिणाम कितें जावं शकता? कोणाचो संवसार उद्ध्वस्त जावं शकता, कोणाक जीव घालोवचो पडटा, हें कोण पळयनात. केलो शूट काय केलें व्हायरल. पण हांकां खंय तरी लगाम बसोंक जाय. ह्या गोश्टींक खंय तरी मर्यादा येवंक जाय. आनी जर मर्यादा येतल्यो, अश्यो गोश्टी जर खंय तरी थारतल्यो आनी कोणाक तरी न्याय मेळटलो न्ही जाल्यार हाची चवकशी जावची पडटली. म्हापसा गांवसावडा हांगासर जो कयराचो इन्सिडंट जाला पळय ताची सखोल चवकशी जावची पडटली. आनी जर ती चवकशी जाली ना जाल्यार आमी एकूच म्हणटले, हांगासरली न्याय वेवस्था आसा पळय किंवा न्यायदानाची प्रक्रिया आसा पळय ती सारकी ना. त्याच बरोबर सरकार आसा, तितूंतले आमदार आसा, मंत्री आसा, हांकां ताची फिकीर ना. ना जाल्यार ते पोट तिडकीन फुडें येतले आसले आनी सांगतले आसले की जेणी कोणी हो व्हिडिओ व्हायरल केला पळय न्ही ताका उखलून हाडात, आसा थंयसून सोदून हाडात म्हणून. आमी हाज्या पयलीं पळयल्लें आसा. रात दीस म्हणनासतना रातच्या 2 सुद्दां लोकांच्या घरा पुलीस धाडल्यान उखलून घेवन येयल्ले आसा. अशे कितकेशे इन्सिडंट आमी पळयल्ले आसा. मागीर हांगासर कित्याक जायना? हांगासर कोणाक तरी प्रोटेक्ट करपाचो, कोणाक पाठीशी घालपाचो प्रयत्न जाता काय कितें? आनी तो जर जाता न्ही जाल्यार आमी एकूच सांगता, ह्या राज्यांतलें सरकार, ह्या राज्यांतलें गृह मंत्रालय कोणाचेर तरी अन्याय करता आनी ते अन्याय करपा फाटल्यान तेंचो खंयचो तरी स्वार्थ आसा हें आमकां म्हणचें पडटलें. पण आमी परत एकदां सांगता, जर ह्या पद्दतीन म्हापसा पोलीस स्टेशन जर हेची चवकशी करिना न्ही जाल्यार तेचे फॅमिलीन हायर ऑथॉरिटी कडेन वचूंक जाय. तांचे फॅमिलीन ह्युमन रायट्साची दारां ठोठावंक जाय. तांचे फॅमिलीन गव्हर्नरा पर्यंत वचूंक जाय. तांचे फॅमिलीन राष्ट्रपती पर्यंत वचूंक जाय. पूण खंय तरी न्याय मेळोंक जाय. नाजाल्यार ह्या लोकांक संवय जातली. जाय तें करतले आनी वयतले. एक पुलीस ऑफिसर असो अमर्यादपणान कसो वागूं शकता? खंयच्या अधिकारान तो ताका 8 तास बसोवन दवरता? असो खंयचो गुन्हो केल्लो तेणी? गुन्हेगारांक तुमी प्रोटेक्ट करतात आनी जे निरपराध लोक आसा पळय तांकां तुमी उद्ध्वस्त करून उडयतात. आमी आजूय परत एकदां सांगता, ह्या प्रकरणाची सखोल चवकशी जावंक जाय आनी त्या भुरग्याक आनी ताच्या फॅमिलीक न्याय मेळोंक जाय. आनी तें जर जालें ना न्ही जाल्यार एकूच म्हणचें पडटलें, पूर्ण यंत्रणा आसा पळय ती अन्याया बरोबर उबी रावली आनी पूर्ण यंत्रणा आसा पळय त्या यंत्रणेन एका फॅमिलीक न्याया पासून वंचीत दवरलें हें आमकां म्हणचें पडटलें. धन्यवाद.